बीजेपीचेच लोक बीजेपीचीच बोडकां फोडपाक लागिल्ले आनी ह्या बीजेपीच्या आमदाराक आतां लोकांचो मार पडपाचो चप्पलाचो आनी हो घेवपाक ह्या आमदारांनी तयार जावचें. की आयज म्हाका दिसता सांग्यार जें राजकीय वातावरण पळयलां तें दिसता की मलकर्णेचे सरपंच आनी भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष राजेश गांवकाराचेर अविश्वास थाराव ह्या थंयच्या लोकल पंचांनी हाडिल्लो. हें अशें दिसता पळयल्यार की बी जे पी मध्ये भरपूर एक दुसरे भशेचें वातावरण आहा आनी ह्या वातावरणांत जर अशी परिस्थिती आहा की बी जे पीचेच लोक बी जे पीचीच बोडकां फोडपाक लागिल्ले आहा. ही आतां सत्य परिस्थिती सुरवात जाल्ली आहा. हांव कित्याक सांगता कारण जे पंचांनी नो कॉन्फिडन्स हाडलेले आहा तांतले कांय पंच बी जे पीचे आहा पूण सुभाष फळदेसायाच्या हयकारानूच आनी सुभाष फळदेसायाच्या इन्स्ट्रक्शनानूच राजेश गांवकाराची पोटली तांणी उबारलेली आहा. हें क्लियर कट जाल्लें आहा. आतां राजेश गांवकाराक कित्याक उडयल्लो आहा हें कोणाक खबर ना पूण राजेश गांवकार हो नाका कारण सुभाषाची ती स्टायल आहा की यूज आनी थ्रो करपाची. आतांची न्ही पयलींची गोश्टी आहा आनी 2012 सुभाषाक वळखता. तो राजेश गांवकार जो पडलो हाची म्हाका दूख ना. राजेश गांवकार पडपाकूच जाय आशिल्लो. तो सुभाषान ओडून आनी कोणें ओडूं कारण राजेश गांवकाराक इतकी मस्ती मारलेली की IITच्या टायमार ती मेजां झगडटाली ती मेजां आतां भायर सरलेली आहा. देव म्हणटा तो आहा आनी कर्म म्हणटा तें आसताच हें आयज प्रूव जाल्लें आहा. आनी दुसरें कितें जाल्लें आहा हे बी जे पीचे लोक जे आहा पळय ते इतले भितर फुगासांव मारपाक लागिल्ले आहा की ते एकामेकाची बोडकां फोडपाचें आहा. आनी मुखारल्या 2 म्हयने तुमी पळोवपाक शकतले ज्या भाशेन ह्या बी जे पीच्या आमदारांनी लोकांक जी आश्वासनां दिल्लीं जॉबाची ते जॉब मेळपाक जाय म्हूण बरे बरे लोक बॅनर लावपाक लागले. कांय लोक व्हिडियो काडपाक लागले हांकां लागून आमचेर पूण त्या लोकांचे आयज जॉब जायना. हे लोक आयज आमदारांक बोडोवपाचे आहा. बी जे पीच्या आमदारांक अक्षरशः मार पडपाचो आहा मार. हें गोंयांत जातलें. गोंयांत बी जे पीचे आमदार हायवेचेर रस्त्याचेर धांवतले आनी बी जे पीचे कार्यकर्ते चप्पलांनी हांकां मारपाचे आहा. ही परिस्थिती गोंयांत जावपाची आहा येणाऱ्या 2 म्हयन्यांत. कित्याक हेणी लोकांक इतके फुडयल्ले आहा की नोकरी दिता नोकरी दिता नोकरी दिता. लोकांनी ह्या नोकरेच्या बोवडान सगळे विसरलेले आहा. रिलेशन विसरलेले आहा. भाव भावाक वळखना पूत बापायक वळखना. ही परिस्थिती ह्या लोकांनी आमदारांनी तांची केल्ली आहा आनी हाची सुरवात सारकी निवळ सांगेच्यान जावपाक शकता. कारण सांगे हें बरें ज्वलंत उदाहरण हाचें जावपाक शकता. कारण सांग्यार जे कार्यकर्ते इतले अस्वस्थ आहा की ह्या आमदाराक मार पडपाक शकता कार्यकर्त्यांचो ही परिस्थिती आहा. ह्या आमदारांनी मातशें सांबाळून रावपाची गरज आहा की लोकांक येयल्ल्या लोकांक जॉब दिता. झेडपीच्या इलेक्शनाक जॉब म्हणून हांवें मतां घेतिल्लीं आहा. हांव लोकांक विचारपाक सोदतां ज्या कार्यकर्त्यांक विचारपाक सोदतां की खंय हा जॉब आनी 3 म्हयन्यांनी कोड लागता केन्ना दितले जॉब. लोकांनी बॅनर लायले लोकांनी व्हिडियो काडले लोकांनी कमेंट मारले ह्या लोकांचे जॉब केन्ना जातले. हेणी लोकांक फुडयल्या आनी ह्या बी जे पीच्या आमदाराक आतां लोकांचो मार पडपाचो चप्पलाचो आनी हो घेवपाक ह्या आमदारांनी तयार जावचें आनी सांगेंतल्यान हाचें आबेडतूर जावपाचें.